पळय तुमकां दिसता आज दीस उरले 1-2 म्हयने आतां शिवरात्र येयली आतां वारो आमचो वाडटलो आनी हे नस्तूय खोलूंक पावचें ना आयज ही आमची कितल्या वर्साची झेटी ही हांगा तुमकां दिसता लोक कितें हाडटा आमकां ही कोचरी अरे हे झेटीक रिपेरींग करून तुमकां शेअर जडाचे शेअर हें जाय ऑब्जेक्शन आम तुमकां न्ही अरे म्हाका सांग ही कितें नेई बांदता ही झेटी इतक्या वर्साची जर रिपेरींग करूंक जाय जाल्यार पणजेन इतके जे बांदता पळय इनलिगली पळय हेंच्या ऑफिसा फुडल्यान आनी हेंकां ऑफिसा हेंच्या काळान धापून पळय इनलिगली तेजेर कशें तांकां शेअर जडाची हें गावता जाल्यार हे रिपेरींग करूंक आमकां गावना आज उरले आमचे म्हयनो 2 म्हयने उरल्या तितून केन्ना रिपेरींग करतले आनी खंयचें प्लांट येता आनी लोकांक दाखयता सगळें आमी हें केलें तें केलें म्हणून बेश्टे टीव्हीचेर दाखोव नाका आजून हांगा फुसफुटाचें काम जावंक ना हें आतां चलता तें इनलिगली काम चलता तें बाय हे तो भायर काडटा भायर हे ठक अभय आतां कितें ठकान व्हरता काय बार्जीन व्हरता कोणाक कळटलें कशें आमकां आज हे कित्याक उरल्या ही आतां सांगलें तुका मिटींग घेतली हांगा आमचो फिशरीज मिनिस्टर येयलो आमची MLA येयली जाले 3 दिसांनी करता पळय जाल्यार आयज म्हयनो 2 म्हयने जाले आजून हेका हात लागना आनी हेच झेटीक शेअर जडाचें हें लागता जाल्यार कारवाई सगली जाल्यार ते पणजेन कितें चलता ते काजिनोन तांकां लागना शेअर जडाचें तांकां कशें लागता हें जाता पास आनी आमकां जायना जाल्यार हो गव्हर्मेंट कसलो कित्याक की हांगा पयशे उणे गावता आनी थंयसर पयशे सुबेज गावता ह्या अर्थान अशें दिसता हो गव्हर्मेंट आनी जे मिली भगत आहा ज्या प्रमाणात खंयसर वजन पडना थंयसर हेंकां म्हाका दिसता थंयसर काम जायना आयज दर्यान पळय तुमकां दिसता पलतडी पळय तांकां शेअर जडाची खंयची गावली इनलिगली दर्यान बांदून गेली आयज येदी झगडी जाता तेजेर कितें करता कांयच करूना एक्शन फक्त पयशे पयशे आतां तुमचो टायम येयल्लो आहा हे पयशा सकट तुमचे पोटले बांदून गोंयच सोडून वचपाचें हांवें तुमची येतली आनी शुवर गॅरंटी येतली आयज जे काल घडला तेच परिस्थितीन आतां फुडले भुरगे उबे जातले आनी ताका करतले आमकां गोंय जाय आनी गोंयचो कायदो जावप इतकेंच सांग